जतनायेचो उपाय म्हण मये पंचायतीन थळाव्या लोकांक धोको निर्माण करपी सुमार 10 रस्त्या कुशीक आशिल्ली झाडां बेनली. कांय तेंपा आदीं सुवातेर झाड कोसळोन एकट्याचो बळी गेल्लो. देखून पंचायतीन जतनाय म्हण रस्त्या कुशीकची झाडां कापपाचो निर्णय घेतलो. पळयात. जी झाडां पावसांत पडटात आनी खुबश्यो दुर्घटना घडटात तेचेर विचार करून मये पंचायत क्षेत्रांत जी झाडां आसा डेंजर आसा, सादारण एक 10 झाडां आसा, ताचे पंचायतीन रेजोल्युशन घेवन ती मारपाची ठरयल्या आनी आयज ती कारवाय तांणी केल्ली आसा. सादारण 8-7-8 झाडां तेंच्यांनी मारपाची ठरोवन आयज मोठी जी झाडां जे हेजेर आसली मेन रोडाचेर ती तांच्यांनी मारलेली आसा, जाणे करून कितें दुर्घटना फुडें घडची न्ही म्हणून. आनी फाटले तेणे पंचायत मेंबरान फाटलो पंचायत मेंबर तांणी एक पॉयंट दिला की फाटल्या 1-2-3 वर्सां पयलीं एक दुर्घटना घडलेली, एकट्याचो मृत्यू जालो झाड करून, तेन्ना जे इनिशिएटीव घेतला तो बरो आसा पंचायतीचो. अशें सगळ्यांनी करचें की जी डेंजरस झाडां आसा तेणी ती झाडां मारपाक जाय जी मेन रोडाक आसा ती, आनी पंचायतीन मये पंचायतीन जो इनिशिएटीव घेतला तशी सगळ्यांनी कारवाय करची. मये पंचायत क्षेत्रांत मुख्य रस्ते जे आसा तेच्या शेजारी जीर्ण जाल्लेली जी झाडां आसली तेंची प्रमुख यादी आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिल्ली आनी तेच्या अनुशंगान ही जीर्ण जाल्लेली झाडां पावसाळ्यान पडटली म्हणून आमी पंचायतीन पुढाकार घेवन ही बेगिनात बेगीन कट करची असो आमी निर्णय घेतलो. आनी ह्या जीर्ण जाल्ल्या झाडां पासून पावसाळ्यान जो नैसर्गीक आपत्ती जेन्ना आमची रहदारी हो मुख्य रस्तो आसल्या कारणान हांगासर ये वस करणारी वाहनां जीं आसा तेंकां कसली दुखापत जावं कितें तेंचेर कसलो प्रसंग येवचो न्हू म्हणून तातडीन पंचायतीन हो उपक्रम घेवन ही हांगासरली मुख्य रस्त्यांनी जी केळबाय वाडा जी आसा दोन आंब्याची झाडां आसली आनी ती आंब्याची झाडां कट करपाचो आमी पंचायतीन निर्णय घेवन ही आतां आमी ती झाडां बाजूक काडपाचो आमी प्रयत्न करता. कितकी झाडां आसा म्हणलें अशीं प्रमुख झाडां आमकां अशीं म्हणजे 7-8 झाडां अशीं रस्त्या देगेक आसा. सद्या ही आमी 2-3 झाडां आसा ती मारपाचो मारपाचो म्हणून आमी हें केल्लो आसा. पंचायतीन ठराव घेवन ही झाडां आमी सद्या उडयतात. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली.